सावड्डे मतदारसंघातलो कष्टी गांवांतलो हो एकमेव पूल कष्टी मिराबाग कुडचडे भागांक जोडटा। हो पूल पोर्तुगीज कालीन। त्या नंतर गोंय सरकारान सायडीन समांतर पूल बांदलेलो। आतां हे पूल मोडपाक पावला। पूल बांदपाक सरकारान सुमारे 75 लाख खर्च करून नवो टेंडर काडलेलो, पूण खंय तरी भाडकाराचें हांगसर ऑब्जेक्शन आसलें आनी ताका लागून हें काम तशेंच उरलें। त्या नंतर हे पुलाचेर अवजड वाहनां आनी येरादारी सुरूच उरली। सद्याक हे पुलाक मदोमद एक मोठो होल पडला आनी हो पूल कोसळपाची शक्यता आसा। केवळ एक भाडकाराचें ऑब्जेक्शन आसा म्हणून पुलाचें काम रखडटा हें खंय तरी दुर्दैव आसा। आज काले पंचायत तशेंच सरकारी अधिकाऱ्यांनी ह्या पुलाची पाहणी केली। तशेंच हो पूल जाता तितले बेगीन काम सुरू करतले अशें आश्वासन दिलां। हे ब्रिजा बद्दल म्हणल्यार सांगपा म्हणल्यार जेन्ना 21-22 हो ब्रिजाचो टेंडर फ्रूट जाल्लो थ्रू PWD अरावंड 75 लॅक्सांचो टेंडर फ्रूट जाल्लो। काही तरी भाडकारांनी कितें ऑब्स्ट्रक्शन हाडून तो ऑब्जेक्शन हाडलें आनी तो बंद उरलो कन्सर्न। आनी तेन्ना डिपार्टमेंटान सर्वे केल्लो हो पूल आहा तो भरपूर डेंजरस कंडिशनान आसा आनी हेवी वेहिकल्सां नो एंट्री म्हणिल्ली। पूण भाडकारान तेन्ना ऑब्जेक्शन हाडलें। म्हाका इतलें दिसता भाडकारान ऑब्जेक्शन हे खंयच्याय कामाचें ऑब्जेक्शन हाडटात तेका कन्सर्न काय ना काय कितें। हो ब्रीज मारलो पुर्तुगीज काळीन, त्याच नंतर PWD म्हाज्या अंदाजार कोण म्हणटा लोकल हांगसर कश्टीचे 90 ते 94 पर्यंत हो रिकन्स्ट्रक्शनूय केला। एक सायडीन वाडयल्लोय आसा तेन्ना ट्रान्सपोर्टा लागून तेन्नाय केला। तेजे कडेन PWD कन्सर्न पेपर ना काय कितें। PWDची दखल घेवन हो जाता तितलो पूल बेगीन बांदचो अशी म्हाजे कडेन PWD कडेन विनंती आसा। जेन्ना आमकां राती कळ्ळें हो पुलाची अशी स्थिती आहा, एक व्हडलो पोर्ट वॉल पडलो आसा। आमी आतां तुमी पळयलें अमर, आमी आतां तो पोर्ट वॉलाक बडी घालून पयली अरावंड तो 2 ते 3 मिटर तो भितर गेल्लो आसा, समज तळा पावल्लो आसा आनी तो सगळ्याक डेंजरस आसा। हांव इतलेंच सांगूंक शकता जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना आमी सकाळीं कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तांकां आमी कळयलें, PWD फोंडा कळयलें। तेन्ना हांगसर सुपरवायझर येयलो, तसोच आमी डेप्युटी कलेक्टराक कळयलें, आमलेदाराक कळयलें। तेणी आपल्या कन्सर्न मनीस धाडलो आनी इन्स्पेक्शन केलें आनी तेणे आमचे कडेन उलयता आसतना म्हणलें डिजास्टर मॅनेजमेंटा थ्रू जाता तितले बेगीन आमी हो पूल बांदपाचें कितें तरी करया अशें आमकां तेणी आश्वासन दिलें आसा। हांव लोकां कडेन अपील करतां कश्टी BNF प्लांटाचे मातशें रिस्क घेवन हे पुला वयल्यान मातशें जाता तितलें सायडीच्यान वचचें, मदल्यान वचचें न्हू। 6 व्हिलर हांगसरल्यान घेवन वचचें न्हू, 2 व्हिलरान ट्रॅवल करा। कित्याक हो पूल तरी ना जाल्यार कश्टी गांवाचे BNF प्लांट आसा आनी वयले आसा तांकां सावड्डे वचपाचें BNF काले येवपाची येरादारी बंद जावपाचो हो प्रश्न। आतां आमचे कालींचे 2 पार्ट जावपाचे आसा आनी मेन सांगपा म्हणल्यार आतां ZP इलेक्शन आसा। ZP इलेक्शन आसा ते आमगे पोलिंग बूथ आहा तो ते सायडीन आसा, शाळेन आसा आनी कश्टीचे गांवचे काली गांवचे सगळे लोक थंय पुलिंग एजंटाक कश्टी गांवचे वोट मारपा वचपाचे। आतां तेन्ना तरी कितें रिस्क जावन सडन हांगसर एक्सिडंट जावन कितें जालें जाल्यार हेजो कोण कितें घेतलो, काळजी कशी घेतली हे गोव्हर्मेंटान एक दखल दिवपाचें। गोव्हर्मेंटान आनी सगळे लोकांक त्रास जातलो। कश्टी गांवां तरी हो पूल तरी मोडलो जाल्यार सावड्डे ट्रॅव्हलिंग करपाक आनी एक 15 किलोमिटर डिस्टन्स ट्रॅव्हल करपा पडटलें। गोव्हर्मेंटान जाता तितली बेगीन दखल घेवन हेचो पुलाचो रिएस्टिमेट करून जाता तितलो बेगीन करचो इतलीच आमचे कडेन विनंती। आनी सगळे कन्सर्न ऑफिसर आमच्या सरपंचान फोन करतरी कन्सर्न ऑफिसर सगळे हांगसर पावले, तेय येयले बद्दल तांकांय देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक एकच फोनाचेर गांवां येदें व्हडलें घडटा म्हणून ते रोखडे धांवट येयले। आतां सद्या ZP इलेक्शन आसा आनी लोकांनी अशें सद्या निर्णय घेतला की ब्रीज जर जायना जाल्यार ZP इलेक्शनाचे बहिश्कार घालपा म्हणून। तुमकां हेजेर कितें सांगूंक शकता? पळय जे आतां पूल जातलो, फाटलो टेंडर जाल्लो 21-22, आतां पूल जातलो जाल्यार 1 म्हयन्यान काय पूल जावपा ना। लोकांनी गोव्हर्मेंटाचेर विश्वास दवरचें। हें BJP गोव्हर्मेंट आहा तें लोकांचे लास्ट घटका पर्यंत पावपाचें काम करता आनी जे पंच आसता हे प्रत्येक घरान गरजवंताच्यो गरजी जाणून घेतात। वो आतां इलेक्शनाचे बहिश्कार घालप हें एक योग्य न्हू, कित्याक रातीच हें जालां आनी 1 म्हयन्या भितर काय येदो व्हडलो कलवट उबो जावपा ना। फाटले ते एस्टिमेट केलो 75 लॅक्स, आतां तो रिकास्ट करून रिटेंडर करून त्याची लिगली प्रोसेस करता म्हणल्यार थोडो टायम वयतलो। ते पर्यंत गोव्हर्मेंटान हांगसर कितें तरी प्रोविजनली कितें तरी हें करपाचें आनी लोकांचे तुटावस्तो काडून दिवपाचो। आमचो आमदार गणेश भाऊ गांवकर आहा, हो विजनरी लिडर आहा, हेजे कितें तरी तो तोडगो काडून तुरंत तेजे एक्शन घेतलो।
आनी मुखार आतां जो रोड जो आसा हेका लागून ग्रामसभेक BNF प्लांट नाल्यार कश्टीच्या लोकांनी कितले फावटी आवाज उठयलेलो की रोड जो आसा मातसो करचो म्हणून म्हणटकीर हेजे बद्दल मातशी थोडी म्हायती दिया तुमी. आतां आमगे कितें जालां, आमगे बाउंड्री सोंपता निराभांगाक एंड पॉयंट BNF प्लांट म्हणटा थंय चौगुलेची गेट आसा थंय सोंपता. आमी तेजो प्रपोजल करून सगळो गतीशक्ती ID नंबर घेवन एस्टिमेट रेडी आसा. तो कोरंगेणी टू आमी क्लब हावज म्हणला चौगुले क्लब हावज, कित्याक मदीं थोडी भाडकारी प्रॉपर्टी लागता. तेणें तेजें ऑब्जेक्शन घातलेलें. आमी तेन्ना भाडकारी प्रॉपर्टी लागता भाडकारा फुडें उलयलें, तुमची प्रॉपर्टी आमी दखल दिना, कितें आहा तें कायदेशीर रितीन करता. आनी आमी तो रस्तो आसा तो चौगुले पयलीं ऑफिस आनी थंय वच एक बायपास वचपा रस्ता शाळा चौगुले वचपाक ऑफिस आहा थंय पर्यंत करता म्हणून आमी सगळे ते भाडकारा फुडें उलयलें. आनी भाडकार एग्री जाल्लो तेन्ना म्हणलें तेणें कितें तुमी शाळा आहा हेजेर चौगुले रस्त्यार एंड करता जाल्यार आपल्याक कांय प्रॉब्लेम ना, करात. त्या उपरांत आमी तशें पंचायतीच्यान बीन मिटिंगे पास करून ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेवन आनी तें लेटर आमी तशी फॉरवर्डूय केल्लें. हेका जालें 1-1.5 वर्स जालें. आमी हेका फॉरवर्ड केल्लें फॉरवर्ड केल्लें PWDक. तो कोरंगेणी टू कश्टी रस्तो आहा तो भाडकारी प्रॉपर्टी येता तेगे सर्वे नंबर एक्सक्लूड करून तो रस्तो करचो अशें म्हणून आमी निवेदन दिल्लें आसा. आनी तेजी पाठपुरावे आमी करीत आसा, फॉलोअप करता, सरपंच करता, कन्सर्न हे पंच आसा तेय फॉलोअप करता. आनी तो रस्तो जाता तितले बेगीन जातलो हें आमकां आमदाराचें आश्वासन आहा तेजें. आमी कश्टी हांगा गांवांनी येयल्ले. हांगा गांवकाऱ्यांची एक कंप्लेंट आसली की हो कश्टीचो जो ब्रीज आसा तो ब्रीज खंय तरी डॅमेज जाला आनी ताका बरो मोठो व्हडलो व्हॉल पडलेलो आहा. तो खंय पर्यंत पावलो म्हणटा कांय दिश्टी पडना. आनी बरो आमकां पयले तेंपरान 2-3 मिटर सकयल तो व्हॉल दिश्टी पडटा. आनी हो जो ब्रीज आसा तो खूब तेंपाचो, म्हणजे गोवा स्वतंत्र जावचे पयलींचो पूल हो पोर्तुगीज टायमा वयलो. आनीक हो रोड जो आसा तो मेन म्हणल्यार आमचे लोक सगळे कश्टीचे, कालेचे, आतां कुळयेचे म्हटल्यार सुद्दां आतां हेवटेन चडशे लोक हो रोड यूज करतात सावड्डे वचपाक. आनीक तो रोड आज डॅमेज जाल्लो आसा. हेजेर जे PWD आनी कोण WRD आसा तेंच्यांनी हेजे लक्ष मारून हो बेगींतल्यान बेगीन हो पुलाचें काम करचें. हे पुलाचें काम आमी आमचे पंचायती मार्फत आमी हे काम घेतलेलें, फायल घातलेली, फायल पास बी जाल्ली. जवळ जवळ 75 लाखाचो तेजो टेंडर जाल्लो. आनी तेन्ना काम करपा टायमार कोणे तरी ऑब्जेक्शन घेतलें आनी तें काम थंय जावूं ना, पेंडींग उरलें ऑब्जेक्शन घेतल्या कारणान. आनी ते आतां म्हाका दिसता जे कोण मामलेदार, कलेक्टर, मागीर PWD, WRD हे कोण कोण कन्सर्न लागता तेंच्यांनी आमी तेंचे कडेन मिडिया मार्फत आमी तांकां न्यूजा मार्फत आमी तेंचे कडेन पावयता. हेजेर तेंच्यांनी बेगींतल्यान बेगीन लक्ष घालचें आनी हे जे लोकांक खूब त्रास जातले. आनीक आतां सद्या तर 6 व्हिलर बी गाडी गेली जाल्यार त्या पुलाचे बरीच भिरांत आसा, तो मोडपाचे बसपाचे चान्सीस आसा. हेजेर हेजे कन्सर्न कोण आसा ऑथॉरिटी तेंच्यांनी दखल घेवची.